आयज एक आनी एक बरी गजाल आमची खोला पंचायती भितर आमचे सगळे पंच मेंबर आसात. आमचे सरपंच कृष्णा आदले उपसरपंच आताचे जे आमचे पयलीं सरपंच बाकी सगळे आदले सरपंच आदले उपसरपंच बाकी सगळे पंच आणि नवीनच जाल्ले तेंजल आमचे पंच जे आसात ते आयज उप सरपंच जाल्ले आसात आनी ती बी बिनविरोध म्हणजे ताका सगळ्याक सगळ्या ग्रुपाच्या वतीन सगळ्या पंचायतीच्या वतीन बायकांच्या शाबासकी कोणी येता आणि खूप पहिल्याच कोणी पंच जाऊन आज ताबो घेतलो आसा आणि खूप सरपंच फर्स्ट टर्माकूच खूप सरपंच पद मेळ्ळें आसा आणि बरी गजाल बरी परंपरा आमची खोला पंचायतीन हें केल्ली आसा. जशें आमी सुरवाते पासून सरपंच जावन उपसरपंच जावन आमची भितर जे अंडरस्टँडींग मागणी केल्ली आसा त्या प्रमाणे आपलो आपलो टर्म जालो त्या प्रमाणे टर्मशीट खाली करून दुसऱ्याक दिवप हें चल्लें आसा. आतांच आमचे मावळटे उपसरपंच म्हणून बाबू पंढरीपूर साहेब जे त्यांनी पयलीं उपसरपंच आसले त्यांनी आपल्या टर्म जालो उपरांत त्यांनी आपल्या राजकारणामध्ये आयज बाय तेजलाक एक संधी दिल्ली आसा. म्हणजे अशे पद्दतीन एक अंडरस्टँडींग आनी एक बरो एक एकवट एक युनिटी ह्या पद्दतीन केल्ले आसा. आयज सांगपाक बरें दिसता काल सुद्दां केपें नगरपालिकेचे एक पंचायत नगरपालिके भितर आमचे अशेंच बाय दिपाली काल नवी नगराध्यक्ष जाल्ली आणि भाजपाचे एक पॅनल म्हणून काल आमचे थंय निवडून आयिल्ले. त्याच प्रमाणे हांगा सुद्दां त्या खोला पंचायती भितर म्युन्सिपालिटी फाटल्यान जी व्हडली पंचायत जर खंयची आसतली जाल्यार आमची खोला पंचायत आसा ज्या जाग्यार 9 पंचायत मेंबर आसात आणि तशेंच जर वोटींग हे जर पळयत जाल्यार आफ्टर म्युन्सिपालिटी खोला पंचायतीचो नंबर येता आणि त्या पंचायती भितर हीच परंपरा कायम आसा. जी आयज ही पंचायत सुद्दां आयज भाजपाच्या म्हणजे समर्थक म्हणजे BJP सपोर्टेड पंचायत अशी आमची घडून येयल्या. बाय तेजल जे आसा ते उपसरपंच सरपंच आता आमचे कृष्णा आसा आणि बाकी सगळे पंच जे आसात हे आमचे भाजपाचे पॅनल आसा आणि अनेक फावटी सुरळीत अशें आमचे हेची सुरवात केली त्या प्रमाणे टायम टू टायम हे आमचे बऱ्यापैकी सगळ्यांक कॉन्फिडन्साक घेवन सगळ्यांक सरपंच जावं उपसरपंच जावं किंवा बाकीचे सरपंच जावं सगळ्यांक आपल्याक एक युनिटी एक घराबा आसूं म्हणून हे येवन काम करतात आणि सगळ्यांक युनिटीन काम केल्लें आसा. आयज तांकां आनीक परत शुभेच्छा येता. कालच जेन्ना हांव मुख्यमंत्र्याक जेन्ना नवीन नगराध्यक्ष जाले उपरांत जेन्ना मुख्यमंत्री मेळपाक गेल्ले मुख्यमंत्र्याक पार्टीच्या अध्यक्षाक हांवें विजीट केली तेन्ना सीएमानी आनी खुद आमच्या अध्यक्षांनी ते राज्यसभा खासदार आसात दोगांनी फूल संपूर्ण जो पाठिंबो म्हणजे आपलो डेव्हलपमेंटा खातीर जे उदरगती खातीर जे कितें करपाक जाय तितले आपूण पाठिंबो आसोवंक घातले आसा. आमच्या अध्यक्षांनी सांगलें आसा की आपल्या खासदार निधींतल्यान हेजे राज्यसभा खासदार तितूंतल्यान कितेंय जे एम्बुलन्स आसतले किंवा आनी कसले प्रपोजल आसतले तुमी घेवन यो हें सांगलें आसा. सीएमान तर अशें म्हणलें आसा की असेंब्ली जावन किंवा असेंब्ली पयलीं केन्नाय येयली सगळे जे कितें डेव्हलपमेंटाचे हेचेर चर्चा करपा खातीर आनी तुमच्या भागांनी जे प्रपोजल आसतले जे कसले अडचणी आसतले कसलीय कामां पेंडींग आसतली तुमी सगळे पंचायतीक घेवन बसुया आनी आमी सुटी करुया. त्या प्रमाणे आयज आमी तांकां उतर दिल्लें आसा की फुडें आमी सगळ्यांक युनिटीन जशें आज पर्यंत काम केलें येयल्लें आसा तसं काम करतले आनी म्हणून आनीक फावटी आमकां बाय तेजे लेखा हांव पोरवी दिता शाबासकी दिता की आनी आयज तुमी सगळे एकवटान आनी एक चारान म्हणटा अशें हें घडोवन हाडटात आनी सगळ्यांनी बरी करून काम केल्लें आसा. सगळ्यांक आणि आमचे सगळे पंच सगळ्या थँक्यू म्हणटा आनी आमचे सगळे लोकांक सांगपाचें कित्याक तेंचे खातीर हांव आयज हिंगा आसा. म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा सरपंच जावपाची. थँक्यू.